खाडियो अदो तिने हमारे पाइप मोनोरेल एक पण हा एक पण आहे तुम्हाला सुपरवायझर बोलावतो किती गेला त्यांनी लायसन्स मिळाला त्यांना ओ खंय आमचे काउन्सिलर पयलीं केला आतांय केला करूंक जाता आनी पळय डेमोग्राफी हांगा इश्यू आसा उरिल्ले फातोर्डान सेपरेट हो वाडो सेपरेट सो जें कितें बऱ्याक लोकांक जाय तेंच जातलें कळ्ळें तुका न्ही आनी कितें आहा यू वॉन्ट टू आस्क मी एनी अदर क्वेश्चन हो प्रोजेक्ट खूब वर्सां पयलीं म्हळ्यार म्हाका दिसता 2008 17-18 वर्सां पयलीं 2008 हांवें काल थंय 2008 म्हणून सांगिल्लें तें तुमच्या रिपोर्टरांनी काडलें 8 वर्सां पयलीं 2008 खबर ही तेन्ना हो प्रोजेक्ट बंद केल्लो तेन्ना कितें 80 फ्लॅट येताले कळ्ळें तुका न्ही आतां तांणी तांचो झोन वाडयलो आनी हो एप्रुवल झोन वाडोवपाचें काम आतांचे जे PDA आहा म्हळ्यार BJPच्या अंडर आहा हांव तेन्ना सरकारान ना तेन्ना झोन वाडयलेलो आहा कळ्ळें तुका न्ही झोन खूब कडेन अशें वाडल्या ते आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन वाडोवंक ना एस्पेशली हे हायर झोनचे सेकंड प्रोजेक्ट एप्रुवल PDA तांचेच BJP आसतना जालो आतां पयर जें हांवें म्हणलें की RG आनी BJPचें एक काम हांगा थोडे गांवांत भुरगे आहा जे भुरगे आमचे बरोबर ना जे आमकां कावन्सिलाच्या टायमाचेर आमचे अगेन्स्ट जाल्ले आनी एसेंब्ली इलेक्शनाच्या टायमाचेरूय आमचे अगेन्स्ट जाल्ले आनी जे ते चली उलयताले पळय थंय आमदार खंय आहा म्हण हांव एसेंब्लीन आहा मरे एसेंब्लीन दिश्टी पडना हांव सगळ्या गोंयाक खबर आहा मरे की एसेंब्लीन आसा म्हण तें आतां एक एक्स आमदार पसून काल खंय फेसबुकाचेर घालता वेर इज द MLA काय हाव कॅन द MLA बी एट 2 प्लेसीस एट द सेम टायम आज सुटी पडली फ्रायडे सुटी पडली आज शेनवारा पावलो मरे हांव रातचो घरा येना ताजे पार्टी पसून आसली तागे पार्टी येवंक ना कित्याक सगळें थंय आहा म्हणून आनी हें म्हाका इतले फुडें पावला म्हणून म्हाका खबरूय ना पूण लोकांक प्रोजेक्ट नाका जाल्यार हांगा प्रोजेक्ट जावचो ना हें हांव तुमकां गॅरंटी दिता हें 100% की लायसन्स आसूं नासूं कितें आसूं प्रोजेक्ट जावचो ना लोकांक प्रोजेक्ट नाका जाल्यार प्रोजेक्ट जावचो ना आमचो मतदारसंघ म्हणटा तो डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंटाचेर वता इवन दो इट इज अ प्रायवेट प्रॉपर्टी आय विल टेल यू दॅट वी विल नॉट अलाव द कन्स्ट्रक्शन टू कम अप द पीपल डोंट वॉन्ट इट वी डोंट वॉन्ट इट वी हॅव गॉट नो स्टेक्स इन द प्रोजेक्ट वॉट्सएवर सो राजकारण करप ना हाजेर तांणी राजकारण करपाचो एटेम्प्ट केल्लो की जॉनी दिश्टी पडटा काय म्हणून फर्स्ट ऑफ ऑल जॉनी कावन्सिलर न्ही हांगाचो जॉनी गांव भाव पूण तो हे वॉर्डाचो कावन्सिलर न्ही वॉर्डाचो कावन्सिलर लिंडन तें पसून खबर नाशिल्लें कळ्ळें तुका न्ही सो ओके उलोवपा खातीर उलोवप ना राजकारण करपाच्या टायमार राजकारण करुया प्रोजेक्टान आमकां कांय आमचो कसलोच इंट्रस्ट ना आनी लोकांक प्रोजेक्ट नाका जाल्यार प्रोजेक्ट येवचो ना हें म्हजी गॅरंटी म्हण तुमी घेया तूं म्हणटलें तुजी ओनरशीप आहा तूं कसो बंद करतलो तो कसो बंद करप तो हांव जाणा प्रोजेक्ट येवचो ना हें म्हज्यान पळोवं येता लोकांक नाका म्हणून सांग आतां सगळी तेंचे कडेन परमिशन बी सगळी आसा सगळी आसल्यार आनी फाल्यां समज तेणी कोर्टान गेलो जाल्यार तुमचे सगळें वचून बसून आमकां वखद आहा आमचे कडेन सगळ्या परस व्हडलें वखद आहा तें वखद आमी वापरतले आनी प्रोजेक्ट येवचो ना हें हांव तुमकां सांगूंक शकता उघडपणान हांवें मुखेलमंत्र्याक पयर सांगलां कदंबा बस स्टँडाचें रिनोवेशन तो कोण तो मोविन गुदीन आयकुना तुमी ना तें आतां फायनल स्टेजान आहा आपूण करतलो 250 कोटीचो प्रोजेक्ट म्हणून खंयचो रे कदंबा बस स्टँड आतां सांगलें हांव हांगा हें जितो आहा म्हणून आनी तुका जाय तें जावचें ना आमकां जाय तें जातलें म्हणून आनी थंय कदंबा बस स्टँड आमी कोणाच्या UP ब्रिज कॉर्पोरेशनाक हातान दिवपाक आमी तयार ना तो आयलो जाल्यार ताका हुमटावन काडून उडोवपाची आमकां कॅपेसिटी आहा आनी तितलो एकवट करपाक म्हाकाय कॅपेसिटी आहा सो तेच फोर्साचेर लोकांच्या फोर्साचेर हांव तुमकां सांगता की प्रोजेक्ट येवचो ना लोकांक नाका ओल्ड मार्केटाचो इश्यू असो आहा की आमी जो कोकोनट एव्हेन्यू म्हणून घेतला तो तुमी पळयलो आसतलो तो आतां आमचो बरो येता बाय द एंड ऑफ एप्रील आय एक्सपेक्टेड टू बी कंप्लीट आतां तिट्याचेर जें पावता न्ही तिट्याचेर प्रॉब्लेम जाता कोमुनिदाद इगर्ज आनी टेनंटांचो कोमुनिदाद म्हणटा टेनंटांक भाडें वाडोवन दी
ते भाडे वाडोवपाक म्हज्यान कांय करूं जायना कित्याक म्हजें कांय दुकान ना तें. इगर्जे जे टेनंट आहा ते म्हणटा ते 5 रुपयांचेर आहा आनी आतां तूं बरें करून दितलो. सो दे आर नॉट एबल टू रिजॉल्व अमॉंग्स देमसेल्फ. सो तो तिटो तसोच उरतलो. आमी एक्चुली 3 फेजींनी घेतिल्ले. एक हो कोकोनट एवेन्यू, दुसरो हो तिटो आनी तिसरो राम मंदीर जें आहा हांगा सालाच्या सायडीन राम मंदीर आहा आनी थंय स्वामी विवेकानंद आयिल्लो म्हणून तो जागो आमी ब्युटिफाय करतले आनी इम्प्रूव अपग्रेड करतले. सो तो पार्ट जातलो आनी कोकोनट एवेन्यू जातलो. तिटो उरता NOC खातीर आनी ते म्हज्यान कांय करूं जायना. कोमुनीदाद, टेनंट आनी इगर्जेचे आनी इगर्जेचे टेनंट हांवें 2दा प्रेजेंटेशनां घेतलीं. सगळ्यांक एक्सप्लेन केलें. आनी कितें करपाक जाय जाल्यार तेंय करुया म्हणलें. पयलेंच गोंयांत असो प्रोजेक्ट आहा जंय सरकार पयशे म्हणटा प्रायवेट जागो रिपेर करपाक. दीस इज नॉट अ गव्हर्मेंट लँड न्ही. सो गव्हर्मेंट इज स्पेंडींग मनी टू अपग्रेड अ प्रायवेट इन द नेम ऑफ हेरिटेज. इतलें करून पसून NOC मेळना जाल्यार मागीर हांवें कितें करप आतां सांग तूं म्हाका. हांव म्हज्यान जाता तें करता. आनी कितें म्हजें पॉल्सांतलें घालूंक जाय जाल्यार तेंय करपाक तयार हांव. बट लोक NOC दिना जाल्यार कोण काम करतलो. NOC दिना जाल्यार केस जातली म्हणटा. मडगांव म्युन्सिपालिटीचो सोंप्यात आमी आमचो कावन्सिलर चोरीसकार केल्लो आहा सांगून कोणाक कोण चोरीसकारांक फुडें काडनाशिल्ले अशें हांवें सारकें सांगून तो चोरीसकार आतां कावन्सिलर करता म्हणून कितें रे बातीस तशें भशेन केल्लें आहा. आमी चोरीस फेस्टिवल पसून करूंक शकता. दोंड्याचेरूच हांव कितलेंदा सांगला तांकां करुया म्हणून की चोरीस कॅपिटल ऑफ गोवा म्हणून आमी फेस्टिवल करुया म्हणून. अशें ना वाय वॉट इज पेड अबाउट इट इज समथींग दॅट इज delicacy, it is the USP of the place. For that we are doing this. कळ्ळें तुका न्ही. दोंडे आनी उरिल्ले फातर्डा मडगांव हातूंत भितर डिफरन्स कितें आहा की ऑल्दो इट फॉल्स इन द सिटी देर आर सर्टन एस्पेक्ट्स which demographically or otherwise make it socially different from the rest of the constituency, rest of कितें रे आनी ते आमी प्रोटेक्ट करतले. ते प्रोटेक्ट करप म्हळ्यार गोंयकारपण राखप. कळ्ळें तुका न्ही. सो एक 7 दीस हांव पणजे रावलो म्हळ्यार हांव हॉस्पिटलांत पडलो ना. वो प्रोजेक्टाचो पार्टनर जालो ना. तकलेन धरा सारकें क्लियर. आनी हांव आतां आसा म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शनाक लोकांच्या घरा येतलो. एसेंब्लीच्या इलेक्शनाक लोकांच्या घरान येतलो. मे बी हांगा आनी गोंयभर येतलो. सो आमी कॅट करून खंय वचपाचें ना. आनी हांवें पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवूं ना. हांव हांगाच गांवांत रावपाचो आहा. हांवूय गांव भाव तांचो आनी तांकां जाय तेंच जातलें. कळ्ळें तुका न्ही. हाजे पयलीं तांकां जे लिगल वस्त ना आनी तें पसून जाय आशिल्लें. हांव मंत्री आसतना जाताल्यो हांगा फामाद आसल्यो त्यो कितें तशेंय केल्लें आहा आमी. लोकांक जाय तें जातलें. नथींग टू वरी. एसेंब्लीक कळ्ळें एक्सटॉर्शन जाता म्हणून. इन्स्टिट्युशनलायज्ड दादागिरी थंय चल्ल्या. तितलेंच न्ही. मडगांवचो सोप्याचो कॉन्ट्रॅक्ट चलता. हें चलता. सकयल्या बाजारांत गडगडो चलता. गडगडो इतलो फोर्सान चलता की तातूंत सगळे लिडर इनवॉल्ड आहा अशें दिसता. आनी हांव पुलिसेक आतां होम डिमांड्साक हांव तो बोवाळ करपाचो आहा की होच जो ही जी दादागिरी आमी हातूंत पळयता सोप्यान ती तेच जॉयंट वेंचर हातून आहा गडगड्यान आहा. आनी तो गडगडो बंद जावपाक जाय. आमचो तिटो म्हणटा तो हें न्ही मिनी काजिनो न्ही तो. कळ्ळें तुका न्ही. तसो जावंक मेळचो ना. आनी तातूंत जे व्हिडियो काडटात आनी तुमी जे तांचे घालतात पळय ते इनवॉल्ड आहा. हे कितें जालां हे आमदारान चोवपा जाय हे उलोवपी आहात ते आहा तातूंत. ते पळय गडगडो चलयतात ते आनी इलेक्शनाक आनी उबे रावपाक सोदतात. मागीर सगळे भुरग्यांक बी गडगड्याचेर बसोवपाचें दिसता. गडगडो करून उडोवपाचो. आमी तो गडगडो म्हणून बँड हाडिल्लें पयर. तितलें बँडा मेरेन दवरया ते आनी फुडें नाका गडगडो पुरो. तितलें बँडाचेर दवरया ते. हां. I'm a councillor of this ward, ward number 3. The residents of this ward had gone to the municipality and happily met them there and then asked them what is the issue. They told me that they want to stop this project. First thing, they should have approached the councillor and the MLA. If they had to approach, I would have helped them in the municipality. They had filed one RTR asking for all this license issued, if they have got the license and all. First thing, the license be issued by the PDA. PDA issues the license. And after that, so the PDA approves this project. And the license is issued by the municipality. Now, municipality license issued, we as a councillor, that is Johnny also said,
we as a councillor, the technical department never never takes us into confidence if the license will be issued and all. So I was not aware how many flats are coming and all that. And I was not interested also. So that day they told me that some 298 flats are coming. But at least the residents were approached me. I would have helped them. I would have helped them till that the project should not come. I would help them also. And I'm also, today also I say that this project should not come. And I'm there with the residents of down there.